आज सगळ्यांचे फीडबॅक सजेशन्स जे आसा ते नोटडाऊन केल्ले आसा आनी हे नोटडाऊन करून खंय ना खंय इम्प्लिमेंट जावपाक जाय ही खूब गरजेची गजाल आसा. कित्याक प्रत्येक जाणांनी जो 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 सजेशन दिल्लो आसा तो 100% करेक्ट आसा आनी तांकां म्हणल्यार प्रत्यक्षांत जे शेतांत देंवता ते शेतांत देंवन कितें त्रास जाता हे सगळ्यांक खबर आसा आनी म्हाकाय ती जाणीव आसा. सानंद्रे मतदारसंघाचे जेन्ना नेतृत्व करता तेन्ना सानंद्रे मतदारसंघान खुबशी डिफिकल्टीज येयली आनी शेती वाठार म्हणल्यार चडशे जाण हांगा पेडी फिल्डाचे उलयता आसतले दोंगरांचे खूब जाण उलोवंकूच ना. जे दोंगर आमचे आसा म्हणल्यार कॅज्यू प्लांटेशनचे दिसवाडी मॅक्सिमम प्रमाणान जाता आनी आयज ते खंय ना खंय तेजेर दोळे आसा. हे बिल्डर लॉबीचे इन्वेस्टर्स व्हडले व्हडले येवंक सोदता आनी हे जे दोंगर आसा ते आमचे काबार करपाक सोदता नश्ट करपाक सोदता. सो तेवूय शेतकार एग्रीकल्चरिस्टूच ते आनी हांकांय प्रोटेक्ट करपाची गरज सगळ्यांक आसा आनी हे एग्रीकल्चर पॉलिसी ते इन्क्लूड जावपाक जाय हे तरी म्हाका दिसता. तशेंच जेन्ना आमी पेडी कल्टिवेशन म्हणटा पेडी कल्टिवेशन खूब गरजेचें आसा आनी हें वाडोवपाक प्रत्यक्षांत सगळ्यांनी आतां तुमी जशें सांगलें प्रत्येक डिपार्टमेंट जो डिपार्टमेंट इंटर लिमिटेड आसा म्हटल्यार एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट WRD डिपार्टमेंट रेवन्यू डिपार्टमेंट जावं फिशरीज डिपार्टमेंट आयज सगळे हे डिपार्टमेंट इंटर रिलेटेड आसा आनी थोड्यांनी सजेशन बसून दिले की मिनिस्ट्री जेन्ना दिता पोर्टफोलिओ तेन्ना दिता ते पासून त्या एकूच मिनिस्टराक दिवपाक जाय जे करून आमकां फुटबॉल कसो हे सायडच्या ते सायडीच्या पास करता. आयज हे शेतकारांक घेवन सगळ्यांक पास करीत आसा डिपार्टमेंटूय पास जाता सगळें पास जाता हें जावपाक जायना आनी हें म्हाका पासून दिसता आनी हें इन्क्लूड जावपाक जाय. कित्याक आनी हे पोर्टफोलिओ जेन्ना आसता तेन्ना सरकार फॉर्म जाता CM जावं हे सगळे एकटे जाता आनी ते करता हे पोर्टफोलिओ तेंचे कडेनूय आसचे ना. बट हे जर सजेशन दिला ते खूब बरें आसा गरजेचे आसा. तशेंच प्रत्यक्षांत कितलेशे रुल्स आसा आयज ते रुल्स फॉलो जायना. प्रेगनन्सी एक्टान कितलेशे रुल्स आसा जशें नर्सरी एक्टान आतांच सांगले अशें की तुमी कितलेशे रुल्स आसा ते सारके फॉलो जायना आनी खुबशे म्हटल्यार इनलिगलिटीज खूब वाडलेल्यो आसा खुबश्यो चालूच आसा आनी हितून आयज डिफिकल्टी सगळ्यांकून चड जी जाता ती शेतकारांक जाता शेतकार खंय ना खंय कमी जायत आसा. ह्या शेतकार फुडें येवपाक सोदता कित्याक हे शेतां काबार जायत जाता. हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की सानंद्रे मतदारसंघान अशी डिफिकल्टी जाल्ली आनी ती डिफिकल्टी पार करता आमी लव लव करून एन्टायर जावंक ना अजून पर्यंत आनी ही जावपाक टायम लागतलो आनी हितून सगळ्यांचो सहभाग लागतलो. तिसवाडी तालुकान जशें हेंच्यानी सांगलें की तिसवाडी तालुकाचे आमकां खंय ना खंय वाचोवपाक जाय. जेन्ना हेल्था मॅडमी सांगलें की 98 स्क्वेअर किलोमिटर जो जमीन आसा तिसवाडी तालुक्याची खाजन शेती आसा आनी खाजन शेती ही राखपाची गरज प्रमुख्यान सगळ्यांक आसा. हांगा बांद धरा तुमी स्वीज गेटी धरा तुमी न्हंयो धरा भितरल्यान कितें कनज केल्यात ते धरा जावं पोंड धरा हें सगळें जें आमच्या पुर्वजांनी राखून दवरलें आनी हें फुडें राखपाची जबाबदारी आमची आसा आनी हें कांय कारणाक लागून न्हिदलेले म्हणटा पळय ती सगळी गोश्ट आसा न्हिदलेले आनी ताका लागून ही सगळी वाट लागलेली आसा आनी ही आमकां रिवायव करपाची आयज हो प्रयत्न आसा आनी हो प्रयत्न म्हाका दिसता सगळ्यांच्या वाटेकार जाले जाल्यार हो प्रयत्न सक्सेसफूल जातलो. आमच्या मतदारसंघान तशें आमी सुरवात केली आमी एक आमचो एक इनिशिएटीव घेतलो फार्मर्स कनेक्टा अंडर तितून आमी जशें सगळ्यांनी सांगलें की नांवार जावपाक जाय नांवार जायना आमच्या जाणट्यांचे नांवार आसा भुरग्यांच्या नांवार ना चार जाण भुरगे पांच जाण भुरगे आनी ही सगळ्यांकून व्हडली डिफिकल्टी हांगा फेस जाता आनी तेकाच लागून ती मांडपाक लागून आमी मिनिस्टरा कडेन गेले मिनिस्टराक सांगले की अशें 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 आसा असेंब्लीन मांडले आमच्या मामलेदाराक सांगले डेप्युटी कलेक्टराक सांगले रेवन्यू सेक्रेटरीक सांगले नॉर्थ गोवा कलेक्टराक सांगले सगळ्यांक जाणून दिले की अशें अशें जालां आनी हेका लागून त्रास जाता एवरी टायम तांकां कोर्टान वयचें पडटा आनी ती आन्सर करचें पडटा एक वर्स दोन वर्स तीन वर्सां पांच वर्सां धा वर्सां कितलीं वर्सां लागता सांगूंक दवरून ती नांवां येवपाक आनी तांकां जे ट्रेनिंगचे एसोसिएशन आसा तांकां वोटींग बसून मारपाक तांकां रायट मेळटा. सो हें करपाक लागून आमी सांगलेलें आसा की एमेंडमेंट जावचें म्हणून आनी आमकां खात्री दिल्ली आसा की हेल ते असेंब्ली सेशनान ते हाडटले म्हणून हे फुडें हाडटा म्हणून सांगलेलें आसा. मात हें सरकाराचें धोरण आसा सरकारान करपाक जाय ऑलरेडी आमी कितें करपाक जाय कितें करपाक लागता तें ऑलरेडी सांगलेलें आसा. पूण जेन्ना क्लियरिटी आसता जेन्ना मायंडसेट क्लियर आसता आनी हें रेवन्यू डिपार्टमेंट जें तेंय सांगता तुमकां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान न्हू रेवन्यू डिपार्टमेंटान ते हाडपाक जाय रेवन्यू मिनिस्टरान ते हाडपाक जाय आनी ती पास करून घेवपाक जाय एमेंडमेंट पास करून घेवपाक जाय जें करून जितले शेतकार आसा शेतकारांची जी नांवां आयज ती रजिस्टर ना कितें जाता जाणट्यांच्या नांवार आसल्या कारणान ताका रायट मेळना शेतान वयता मात रायट मेळना खूब जाणांक सबसिडी पासून प्रॉब्लेम जाता इश्यूज जाता NOC दिल्यारूच सबसिडी हें मेळटा. सो हें आसा तें क्लियर जातलें आनी हेका आमचो प्रयत्न आसा आनी फुडल्या असेंब्लीन बसून आमी सांगलां की घाला म्हणून एमेंडमेंट हाडा आनी हे एमेंडमेंट सगळे शेतकारांक बेनिफिशियल जातले आनी बारीक समाजाचे म्हणजे तुमी पळयता सर सगळे शेतकार आपूण कसे तेजी जमीन ही आमी पयलींच्यान म्हणटाले हें परत जावपाक जाय. खूब जाणांक सजेशन दिलें की शेतां रोवपाक लागून प्रत्यक्षान सगळ्यांनी भायर सरपाक जाय. दुसरें म्हणजे जेन्ना कल्टिवेबल लँड आयज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन वचून डेटा ना कितलो कल्टिवेबल लँड आसा कितलो कल्टिवेट करता
हो डिपार्टमेंट डेटा ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट ही खरें म्हटल्यार लॉज आसा डिपार्टमेंटाक कित्याक हो डेटा आसपाक जाय प्रत्यक्षांत प्रत्येक डिपार्टमेंटा कडेन आपआपले डेटा आसपाक जाय. हांव आमचो सानंद रेजो तुमकां एक थोडक्यान डेटा सांगूंक सोदता जो आतां सद्याक पेडी कल्टिवेशन जाल्लो आसा. आमचो कल्टिवेशन जाला म्हणजे पेडी कल्टिवेशन जेन्ना पयलो पळयताले तेन्ना पेडी कल्टिवेशन खूब कमी जातालो सानंद रे. तशेंच आमच्या नेवरा गांवांत हांव नेवरा गांवचो सगळ्यांकूच व्हडली तिसवाडीन सगळ्यांकूच व्हडले खानन शेती आसा ती नेवरा गांवांत आसा. ती शेती गेले ते एका पयलू जाताली ती 15 ते 20 हजार स्क्वेअर मिटर जाता म्हणजे खूब वर्सां पयलू आख्खी रोयताली पण आतां ती कमी जाल्या 15-20 हजार 25 हजार जाताली. गेल्या त्या वर्सा फक्त 35,000 केली मोनू आमी 65,000 केली लो म्हणल्यार एक एक ड्रॉपान जे भरता म्हणटा पळय तशें जावपाक जाय आनी तेच आमी करता प्रयास करता आनी प्रत्यक्षांत सगळे शेतकारांनी समज वांटेकार जाले ना ते जातले तशेंच नेवरा ओ ग्रँड 65,000 नेवरा ओ पिकॅनो हांगा आमी अराउंड 1,30,000 म्हणल्यार शेतकार फुडें सरले आनी 1,30,000 शेतां रोयली म्हणल्यार ती 20,000-25,000 स्क्वेअर मिटर जागे रोयताले ते वाडले. तशेंच आमी जेन्ना पळयता आमच्या आगा साहेब आनी गोवा वेल्याची विलेजीन ती शेतां आसा थंय 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर जागे शेतां रोयिल्ली आसा. तशेंच भाटीम विलेज पंचायतीन विलेज एरिया आसा थंय 1,80,000 शेतां रोयिल्ली आसा हे फॉर्म म्हणल्यार वाडला प्रमाण वाडला. तशेंच सातान गोवाली मौला हांव प्रमाण वाडला 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर जाला. आनी आमचे आतां त्रास जाता म्हणटा तो आदोसीम मंडूर आदोसीम मंडूर बांद नासलेल्या कारणान करमळेचे जे बांद व्हडले आमी तेजोय खूब जाणांनी सांगले की बांद हे जायना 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 तेय सांगपाक सोदता डिपार्टमेंटा कडेन पयसो ना. डिपार्टमेंटाक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक 20 करोडूच मेळटा 12 करोड 17 करोड काय कितें हेजो एस्टिमेट जाल्लो आसा. 3 टेंडर जाल्ले आसा मात ते टेंडर जावन बसून आयज डिपार्टमेंटान पयसो ना ते खंय ना खंय वत आसा हे तुमकां सांगपाक सोदता. कित्याक बारीक इस्टिमेट आमचो सान मेथेस ही हेजो आसा तो बसून इस्टिमेट आतां 92 लाख तो बसून 5 करोड काडला म्हणल्यार थंय थंय बसून पयशे कमी आसल्या कारणान ते भायर मारता. ऑलरेडी डिपार्टमेंटान फुडें फायल घेतला सेंट्रल गव्हर्मेंटान म्हाका खबर ना की जातली काय जावची ना. मात हितून सगळे शेतकारांनी इम्पोर्टंट दाखोवपाक जाय की ही शेतां जावपाक रिवायव जावपाक जाय सगळ्यांनी येवपाक जाय. करमळे आसा आमच्या आदोसी मंडूर आसा मागीर ते सायडीच्यान खोर्लीम आसा ही सगळीं शेतां इंटरकनेक्टेड आसा आनी इंटरकनेक्टेड शेतां खंय ना खंय रिवायव करपाचो प्रयास चालूच आसा. पूण हितून शेतकारांनी भायर सरचें पडटलें कित्याक कमी शेतकार आयज समज इतले आसा हेच्याकून चड शेतकार भायर सरले जाल्यार खंय ना खंय प्रेशर पडटलो सरकाराचेर आनी ही शेतां रिवायव जातली. तितून आयज प्रत्येक जाणांचे जे सजेशन्स आसा ते घेतलेले आसा डिपार्टमेंटान घेतलेले आसा. हांव डिपार्टमेंटा कडेन मागता की बेश्टी सजेशन घेतली म्हणून जायना ही ऑन ग्रावंड म्हटल्यार जी पॉलिसी जेन्ना फ्रेमवर्क करता एग्रीकल्चर पॉलिसी हिचे फ्रेमवर्कान घालचे नाल्यार बेश्टो सगळे येयले हांगा लोकांचो टायम वेस्ट जावपाक जायना. ते प्रत्येक शेतकाराक आपणाचो वेल्युएबल टायम आसा आनी तो टायम धरून ते हांगा येयल्ले आसा. म्हाका भावून बसून आतां हें दिल्लें आसा हांगा मुद्दम दाखोवंक सोदता की 2006 तेंच्यानी कंपन्सेशनाक घातलेलें मात आजून पर्यंत तें जाल्लें ना. हांव गो कित्याक जावं सांगता 2006 आजून पर्यंत कंपन्सेशन जे शेतकारांक मेळपाक जाय म्हणजे तें जाल्लें ना. म्हणल्यार अशी कितलीशीं हें आसा फोटी मोटी आसा त्यो फाटी दवरलेल्यो आसा. एग्रीकल्चराची लिस्ट दिल्ली आसा टोटल जो प्लॅन डेटा मॅपींग जो जावपाक जाय जो प्लॅन येवपाक जाय एक सियाझेडाचो एक प्लॅन सांगता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो सारको प्लॅन आसा काय ना म्हाकाय खबर ना कित्याक आजून पर्यंत हांवें पळोवंक ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो प्लॅन. WRDचो एक प्लॅन आसा. सो प्रत्येक जाणांचो तो प्लॅन सेपरेट सेपरेट आसपाक जाय सगळ्यांचो एक आसपाक जाय फिफ्टी डिपार्टमेंटाचो एक आसपाक जाय. आनी जे मँग्रोव्ज आयज तुमी पळयता आसतले शेतांनी मँग्रोव्ज जाला आनी ती ऑलरेडी मँग्रोव्ज म्हणून डिक्लेअर केल्ली आसा थंय शेतां आसा म्हणून हें जाल्ली ना. सो हेंय नोटिफाय जावपाक जाय ही डिपार्टमेंटान खात्री घेवपाक जाय आनी शेतकारांक न्याय मेळून दिवपाक जाय. कित्याक आयज म्हाज्या फुड्यान कितलेशे जाण येता एज अ इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटीव की शेतां जीं आसा ती आमची शेतां मॅग्रोव जाल्या मरे आतां कितें करतले आमी. सो हें खंय ना खंय डिपार्टमेंटान आनी आमचे बायोडायवर्सिटी जावं बाकीचे डिपार्टमेंट सियाझेड आसा सगळे डिपार्टमेंटांनी एकटेन जावं खंय ना खंय हेजेर तोडगो हाडपाक जाय. कित्याक ही शेत खरें म्हणल्यार पयलू शेतां बुडलेल्या कारणान थंय सगळ्यांक मॅग्रोव जाल्या इपिओ जाल्या त्यो वाडत चल्लेल्यो आसा त्यो फुडें फुडें येत रावता आनी जेन्ना पर्यंत हें खंय ना खंय कंट्रोल जायना तेन्ना पर्यंत ही वाडत रावतली आनी शेतकारांक जो बेनिफीट जावपा सांगून लॉस जायत रावता. सो सजेशन सगळ्यांची 100% करेक्ट आसा आनी बरी आसा. ही सजेशन घेवन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक मागणी करता की तुमी जी पॉलिसी फ्रेमवर्क करतली ते हे सगळ्यांची प्रत्यक्षांत सगळ्यांची सजेशन घेवची आनी ती फुडें व्हरची. हांव मिनिस्टरा कडेनूय उलयतलो एग्रीकल्चर मिनिस्टरा कडेन उलयतलो की प्रत्येक तिसवाडी तालुक्याचे हांगा चडशे जे आमचे ग्रुप्स जे आसा एग्रीकल्चर ग्रुप्स आसा बायोडायवर्सिटी कमिटीचे मेंबर्स आसा जावं शेतकार आसा हे सगळे येयल्ले आसा आनी तेंच्यांनी हांगा इनपुट्स दिल्ले आसा हे इनपुट्स तुमी फुडें घालचे आनी एग्रीकल्चर पॉलिसी आतां लोकांक घेवन वयता तसली पॉलिसी
ही हाडची नाल्या फाल्या आमी विरोध करता हे जावपाक जायना कित्याक आमी सदांच लोकां वांगडा रावता लोकांचे जे प्रश्न आसा लोकांचे जे कितें आसा ते आमी मांडटा आयज सजेशन्स घेतल्या ती सजेशन्स फाल्यां चेंज जावपाक जायना ही आमची मागणी आसा डिपार्टमेंटा कडेन सजेशन्स सगळीं फिडबॅक जी आसा ती ए टू झॅड कशीच वचपाक जाय आनी ती फिडबॅक खंय ना खंय इम्प्लिमेंट जावपाक जाय आनी त्याच करून ही एग्रिकल्चर पॉलिसी सक्सेसफूल जातली फाल्यां समज ती रॉंग जाली ना फाल्यां आमकांच भायर सरचें पडटले विरोधात तशें जावपाक दिवं नाका आनी हें बरें आसा की एटलिस्ट एग्रिकल्चर डिपार्टमेंट हांगा येयले आनी जाणून घेतलें हें व्हेरी इम्पॉर्टंट कित्याक खुबशे डिपार्टमेंट आसा ते डायरेक्ट पॉलिसी फ्रेमवर्क करता कोण भूमिपुत्र बील हाडटा कोण आनी कसले बील हाडटा कायदो हाडटा आनी ते कोणाचें कांयच प्रश्नूच जाणून घेना सो एटलिस्ट हांव तितले तरी तुमकां एप्रिशिएट करता की तुमी जाणून घेतले की हांगा सद्याक ग्रावंड रियलिटी कितें आसा ती आनी फुडेंय येवचें की फक्त सबसिडी पुरती रावप मर्यादित रावंक जायना बाकीचे सगळे फॅसिलिटीज मशिनरीज जावं एग्रिकल्चर मशिनरीज आसा त्योय आमकां खंय फुडें व्हरपाक जाय युथांक भितूर म्हणल्यार आमचे यंगस्टर्स आसा तांकां खंय ना खंय शेतांत भितर हाडपाक जाय शेतांनी भितर जेन्ना हाडटले तशें हांवें सांगलें की स्कुलान एड्युकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट हें एड्युकेशन हाडपाक जाय सो हेका लागून प्रत्यक्षांत सगळ्यांनी जो इनपुट दिला सो तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान दिनवासता तुमी हांगा येयले आनी तुमचो फिडबॅक दिलो तुमची सजेशन दिले तुमची फिडबॅक म्हटल्यार ही सगळी आमची फिडबॅक ही तुमी दिल्या हांव चड उलयना कित्याक बाकीचे डिपार्टमेंटाचे तेंच्या नोट डावन केल्ले आसा तुमचे नांव घेतलेलें आसा नंबर घेतलेले आसा हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन की जेन्ना जेन्ना तुमकां केन्नाय गरज आसता की ग्रावंड मेंबर हे ग्रावंडातले शेतकार तांकां तुमी फोन मारून वयचे आनी तेंचे कडेन सजेशन घेवचे आयज तरी आमकां चड टायम मेळना जेन्ना तुमकां फ्री टायम मेळटा तुमकां जेन्ना टायम आसता तेन्ना तुमकां घेवचे आनी तेंची सजेशन्स फिडबॅक घेवचे आनी जो एग्रिकल्चर पॉलिसी फुडें आमी आनी कितें एग्रिकल्चरा बाबतीन करता तेका फुडें आमकां सक्सेसफूल करपाक न्याय मेळून देव बरें करूं सगळ्यांक आनी थँक्यू सगळ्यांक.